जेजू हांव काकलूत मागता दितलो म्हूण पात येता सोर म्हज्या पातकां टाळटा आयच्यान ती सोगलीं सांडटा हे जेजू हांव काकलूत मागता सोर म्हज्या पातकां टाळटा आयच्यान ती सोगलीं सांडटा बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन सुरवेस्पो तुमचे सोबीं आसूं म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणो जेजू मनशाच्या जिवितान उजवाड जालो आनी दोरेकल्याक काडकान चलतल्या मनशाक ह्या उजवाडान चलोवन तेणें आपल्या बापाचीं भुरगीं केलीं हाजो जेजू आमकां दुसऱ्याच्या जिवितान उजवाड जावंक उलो मारता आसतना इचकुरपा आमकां मिसांत मागुया जायते फावटी काडोकाचीच किरणां घेवन आनी काडोकान जिवन आमी संवसारान जियें देखून देवा लागीं बोगसणें मागुया हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तना उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यो सुद्दां सांकवार मारेक सगल्यांक दिदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदाद देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुज्या उतरा वर्ते कुरपेन तूं आमकां सगल्या आशिर्वादांनी भोत्ताय आदल्या पातकी जिवितांतली उतरून नवे जिणेची चाल आमी दवरूं अशें सासणाच्या राजाचे मोहिमेक आमी तयार जा म्हूण मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्या वरवीं जे तरास वो चलयता सासणाच्या सासणाक दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप लोकान सुजानाचेर मरणाचें फोर्मोन मारलें ओडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें सासणाचे देवा सोगली गूट तूं वळखताय दोर एक ओस घोडचे आदींच ती तूं वळखताय म्हजेर आड तांणी फटकिरी गोवाय दिल्या म्हूण तूं जाणाय तांच्या खोटेपणान म्हजेर आड घडला ते सोगतांतली हांव निरोपराधी अशें आसतना तूं म्हाका मरूंक दितलोय सर्वेस्परान तिचें प्रार्थन आयकलें आनी तिका मारूंक व्हरताली तेन्नाच दानियल नांवाच्या एक तरणाट्या सवे पवित्र आत्मो आसलो तोच ताणें जागयलो तो बोब मारूंक म्हणूंक लागलो हे वस्तोरीच्या मरणाक म्हाका वांटो ना सगलो लोक ताका पळोवंक लागलो ताणें ताका विचारलें हें तूं सांगताय तें कितें जोमाती मदें उबो रावन ताणें जबाब दिलो इस्रायलाच्या भुरग्यांनो तुमकां इतलें गिन्यान ना जालें की सारकी चौकशी करिनासतना आनी सोत सारकें सोडून काडिनासतना एक इस्रायलाचे दुयेचे तुमी मरणाचें फोर्मोन मारले मोन सोबेचे जाग्यार पोतून वचात कित्याक आनी तिचेर फटकिरी गोवाय दिल्या
सगलो लोक वेगीं थंय परतून गेलो आनी मालगोड्यांनी दानियलाक म्हणलें, आमचे मोदें बसूंक ये आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका जाणट्याची बूद दिल्या. तेन्ना दानियलान तांकां म्हणलें, आमकां दोगांयकूय बरें पयस पयस दवरात आनीक हांव तांची चवकशी करतलों. तांकां पयस पयस करतोस दानियलान तांतल्या एकल्याक आपूण विचारलें, तूं नश्टेपणांत म्हातारो जालाय आनीक आतां तुज्या आदल्या जिविताची पातकां तुज्या माथ्यार चडल्यांत. सर्वेस्पोर म्हणलां, निरपराधी आनीक बऱ्या मनशाक जिवेशी मारचो न्हय. तरी आसतना तूं अनितीन निर्णय दिताय, निरपराध्यांक कास्त लायताय आनी गुन्यांवकारांक सोडून दिताय. ती तुका बरी सांपडली जायत. तर आतां सांग आमकां, खंयच्या झाडार खाल तुवें तांकां एकठांय देखलाय? ताणें असो जबाब दिलो, बाबूल झाडा खाल. दानियलान म्हणलें, तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. देवाच्या दुतान ताचे कडचें फर्मोण घेतलें आनीक तो तुका कातरून तुजी अर्दांच करून उडयतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्या म्हाताऱ्याक आपूण ताका म्हणलें, तूं झुडाची न्हय पूण कानाची सोंसोत. सुरोपायेन तुका बुलयलो, कुडीचे आशेन तुजे काळीज नश्टे करून सोडलें. अशें तुमी इस्रायलाच्या दुआ लागीं करतल्यात आनीक तुमकां ना म्हणपाक तांकां एकदम चड बे दिसतालें. पूण ही आसा एक झुडाची धूव, तिच्यात तुमचें नश्टेपण सोंसूंक जाना जालें. चल, सांग म्हाका, खंयचे झाडा काल तुवें तांकां एकठांय देखल्याय? ताणें असो जबाब दिलो, सिंदूर झाडाक खाल. दानियलान म्हणलें, खरेंच तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. पळय, तुका मदल्यानूच कातरून उडोवंक आनीक तुमकां दोगांयकूय नाटक करूंक देवाचो दूत आतां तोरसाद दवरून रावता. तेन्ना थंय जमलेल्या सगल्या लोकान ओडल्यान बोब मारूंक देवाक वाखाणलो, कित्याक तो आपणाचेर विस्वास ठेवतल्यांक सोडयताय. मागीर तो लोक त्या दोगांय म्हाताऱ्यांचेर पडटलो, कित्याक तांची फोटकिरी गोवाय तांच्याच तोंडांतली दानियलान भायर काडून दाखयली. मोइझेजाचे शास्त्रा प्रमाणें जी कास्त ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच तांणी तांकां लायली. तांकां जिवेशी मारले आनी त्या दिसा निरपराधी बायलेचो जीव वांचून उरलो. इल्क्यान आनी ताच्या बायलेन आपले धुवे सुजाना पासत देवाचे उपकार आठवले. आनीक तशें जोकीन आनी सगले ताच्या सोयऱ्यांनी केले, कित्याक कसलेच वायट तिचे सवे सांपडूंक ना. त्या दिसातावन लोकांचे दोळे मुखार दानियल भोव मानादीक जालो. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जावन दी, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाल्या. म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवणां थंय म्हाका विसोवतून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुजे म्हज्या ओतम्याक जीव भरताय. मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गां म्हाका चलयता. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब,
परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. ओसाप जावन दुस्मान पळयता, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय, दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय, बोळेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत मुजेर देंवतलीं, देवदाना तुजे मोगाचीं. जवाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. उद्गार उबी रावया. पातक्यांचें मरण म्हाका नाका, पूण आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेतलें म्हाका जाय, म्हणटा सर्वेस्परा. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो. जेजू उरपोजे कडेन उलोवन म्हटलें, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव कोता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका आसलो जिविताचो उजवाड. तेन्ना फारिसांवांनी ताका म्हटलें, तूं तुजेच वेशी गोवाय दिताय, तुजी गोवाय खरी न्हय. जेजून परतीपाड केलो, हांव म्हजेच वेशी गोवाय दितां जाल्यारूय म्हजी गोवाय खरी, कारण हांव खंयतान आयलां आनी खंय वेता तें हांव जाणो. पूण हांव खंयतान आयलां आनी खंय वेता तें तुमी नकळोत. तुमी मासा कुडीचे नदरेन मुनसुबी करतात. हांव कोणाचीच मुनसुबी करिना, पूण मुनसुबी करीन जाल्यार म्हजी मुनसुबी खरी, कित्याक हांव एकलो ना. जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजो बाप म्हजे बरोबर आसा. दोगांची गोवाय खरी म्हूण तुमचे शास्त्रांत बरयल्लें आसा. हांव म्हजेच वेशी गोवाय दितां, जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजो बाप म्हजे विशीं गोवाय दिता. त्या पासत ताणें तांकां म्हटलें, तुजो बाप खंय आसा रे तो? जेजू जाप दिवन म्हटलें, तुमी म्हाका वळखनात आनी म्हज्या बापाकूय वळखनात. तुमी म्हाका वळखलो जाल्यार म्हज्या बापाकूय वळखतले आसल्यात. हीं उतरां देव मंदिरांत शिकयतना दमदानाचे पेटीशी तो उलयलो, पूण ताचो वेळ आजून पावंक नासलो देखून कोणेच ताका धरलो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणो, जेन्ना मनीस पातकान आपलें जिवीत जियेता तेन्ना मनशा जिवितांतलो देव काळजांतलो काडून वेता. आनी जेन्ना देव मनशाच्या काळजांत ना म्हणटोच मनीस देवाची वळख घेवपाक विसरता. आनी मनशाची वळख ना जाली म्हणटोच मनीस अदीक अदीक पातकाचो गुलाम जावन आपलें जिवीत काळोखाच्या समदिरान घालता. हेच पासून जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. आनी खरेंच जेजू संवसाराचो उजवाड म्हूण आमकां पुरावे जायते आसा. एक म्हटल्यार बावतिस्मा दिसा जेन्ना आमची मूड पातक काडटा आनी आमकां जेजूची भुरगीं करता तेन्ना आमच्या हातान पेटलेली वात दिता. हो उजवाड सदांकाळ पेटलेलो सांबाळात. आतां पास्काचे परबेकूय दिसा आमी आमच्या हातान वाती, उजवाडाच्यो वाती घेवन आमी भितर सोदतले. एके भाशेन काळोखांतली पातकांतली भायर सोडून नव्या जिविताक आमी उतरतलीं आनी उजवाड क्रिस्ताचो घेवन आमी चलतलीं. म्हणटूच दर एकलो मनीस ह्या संवसारांत आसा उजवाड देवाचो, आनी ह्या उजवाडांत चलता त्या मनशाक देव केन्नाच सांडिना म्हणून हाचे पयलें वाचप आमकां सांगता. आमी जेन्ना कशे भाशेन सुजानाक ते गोडार मारपाक सोदताले, कास्तीचें फर्मण दिवंक सोदताले नाड बुद्दीन, पूण जेन्ना ते आपले देवाक उलोवंक माता काळजाचे कोलायन तान आपणें पातक करूंक ना, ते पातकाक आपल्याक कास लावंक सोदता
तेन्ना देव ताच्या आदाराक पावता. बाबा भयणो, हांव आनी तुवें ऊस वाड. हो उसवाड आमचे काळजांत देवान बावतिजमा दिसा पेटयला आनी 2 दिसा तो आमचे उसवाड पेटयता आसा. पूण हो उसवाड आमी बंद केला. आमच्या पातकांत तो आमी पालोवन दवरला. देखून तो उसवाड दुसऱ्यांक मेळोंक शकना. हांव तर उसवाड जातलो, म्हजे पातकी सैम काडुया. तो आरसो दाट जाता तेन्ना आमकां दुसरे सायडीक दिश्टी पडना. पूण तो निवड जालो जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा. ते भाशेन आमच्या जिवितान जेन्ना उसवाड ना, ते पातकान आमचो दाट जाल्लो आरसो लींब केलो म्हणटोच तो उसवाड दुसरी पळयता. हो उसवाड जावं आमकां दरेकल्या कृपा दी म्हूण हे मिसाचे बेडीन बापाची काकूत आमी मागुया. अशा भाव भयणो, हे मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाड बापा, पास्काची परब समरुमूक आमी तुजी भुरगीं तयार जाता. ह्या प्राचीत काळाचे दळवणेचो फोड कसो आमची नितोड जाल्ली काळजां तुका आमी सदोसान भेटयशी कोर. मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर्व काळांनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दडवण दितना अगुणाचें तूं बोड मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं शासनाची इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू देशी देवदूत आज सोर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकांटात. ताजे सांगाती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. दलबाराचो सोर्वे पोतू सोर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वय मोबान. ओ स्वर्गी तुका सोय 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 सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्यांनी सासणी कोराचें रगत पातकाचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आसमेस मुनचे पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थसो गुड परगोटुया. बापा जिवच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंड आनी सोर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिवची कुडा रगत शेवतले आमा सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचे विस्तालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नॅरी आमच्या बिस्मांक आनी सगले यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवास्तूर मेल्यांत ते आमच्या सगल्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे मिसाचे बेडेक आंगाजीर आसलेल्या म्हज्या भावा भयणांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें सगलीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय सामका यो. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तान्नेन पडोवंक दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान वत्रेकता तर आमकां चुदार काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी चोराकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आ तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आ तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता राजवो चलयता सासणाच्या सासणांक. सुमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती वांटात. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेडीजनाक आमकां पयल्यान ती सगली आमी सुभागी.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां बोड दिलाय. ह्या बोडान आमचे वायट वळणाचेर आमी झुजतल्या आनी आमचे ओत्मे नितोड सांबाळटल्या म्हूण भास दिता. अशें जेजूचो पाटलाव करून तुरतुरान आमी तुजेशी पोवशी कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. भाव भयणो, ह्या म्हयन्याचे 10 तारखेर आमच्या बिस्म साहेबाक बिस्म जाल्यार 25 वर्सां भोगता. कितें भशेन ह्या दिसांनी ताचे पासून मागुया. देखून जी जबाबदारी ताच्या खांदार आसा ती ताणें बरे भाशेन व्हरपाक ताका आदार मागुया. आनी कितें भशेन 10 तारखेर मीस आसतलें 7 वरांचेर जातांनी आमी येवन ताचे पासून आमी मागचें. सर्वेस्पो तुमची सोबें आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात. क्रिस्तान शांतीन मोगान तुमकां धाडटा.